as we now approach the Pluto system, reaching farther again, this year we are about to complete the historic first era of planetary exploration. Who knows what wonders await us at these new horizons. आणि ह्या वर्षाची सगळ्यात जशी विदेशांत सांगली इम्पॉर्टंट डिस्कवरी इज डिस्कवरी ऑफ वॉटर. उदक डिस्कवर जाले मार्सार. फक्त पृथ्वीचेरूच न्ही, आता मंगळाचेर सुद्धा उदक लिक्विड वॉटर आसा अशें एविडन्स मेळ्ळा. एविडन्स म्हणजे कितें विदेश, वॉट एक्झॅक्टली? हेज्या पयलीं सुद्दां खुबदां अशे न्यूज येयले की मंगळाचेर उदक आसूं शकता. अश्यो खुबश्यो बारीक बारीक वस्तू सापडलेल्यो ज्यो हिंट करताले की तें उदक आसूं शकता म्हणून. पण तें उदक आयदर आयस स्नो आसा, वॉटर आयस आसा मार्सार म्हणून हेज्या पयलीं प्रूव जाला. सो किंवा वॉटर वेपर अशा तरेन कितें आसूं शकता. पण आतां जो एविडन्स गावला सो मार्साचे जे माउंटनाचे स्लोप्स आसा त्या स्लोप्साचेर एक काळे पेट हे गावल्ले आसा, मार्क्स गावल्ले आसा, स्ट्रिक्स लायन्स कश्यो. त्यो जेन्ना उदक फ्लो जाता तेन्ना ते मिनरल डिपॉझिट्स तितून जाता त्यो. सो हो क्लियर एविडन्स आसा की थंयसर उदक फ्लो जाता. उदक व्हांवता हय, समारान फ्लो जाता. म्हणजे नद्यो व्हांवतात. हय. ओके, इट इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आणि कितें इम्प्लिकेशन म्हणजे कशें, वॉट इज द इम्प्लिकेशन ऑफ दिस थियरी? रनिंग वॉटर उदक अशेंच म्हणटा की उदक सोर्स ऑफ लायफ. ओके. सो इफ रनिंग वॉटर जर थंय आसा जाल्यार तितून मायक्रोबियल एटलिस्ट मायक्रोबियल लायफ तरी आसूं शकता. लायफ इवॉल्व जावपाक शकता अशें तूं म्हणूंक शकता. गार्नी म्हणून एक क्रेटर आसा तेजेर त्या क्रेटराचे जे वॉल्स असतात तेजे फोटो घेतलेले तेन्ना ते अशे स्ट्रिक्स ऑब्जर्व केले. आणि खुबश्या दुसऱ्या जाग्यांचेर मार्साचेर सुद्दां अशें जेन्ना फोटो जे ऑब्जर्व केले, फोटो घेतल्या त्या फोटोवांचेर ब्लॅक अशे लायन्स दिश्टी पडले. उदकाचो फ्लो जावन जे पॅटर्न तयार जाता ते डेफिनेटली उदक आसा मार्साचेर. लिक्विड वॉटर इज एक्झिस्टिंग. मार्स रिकॉग्निझन्स ऑर्बिटर म्हणून मिशन असले त्या मिशनान जे सगळे फोटोग्राफ केला. ते मिशना बद्दल थोडें सांग न्ही. सो हे मिशन 2005 लॉन्च केल्ले आणि हेजेर कॅमेराज, हाय रेझोल्युशन कॅमेरा, स्पेक्ट्रोमिटर असे खुबशे इक्विपमेंट माउंटेड आसले. स्पेशली मार्साकूच धाडिल्ले आणि ते मार्साक ऑर्बिट करून कंटिन्युअसली फोटो घेताले. जे फोटो धाडलेले तेजेर तेजे ऑब्जर्व केले आणि तेच्या मागीर स्पेक्ट्रोस्कोपीक एनालिसीस करून प्रूव्ह जाले की थंयसर ते लिक्विड वॉटर आसा. एक गोल्डन क्वेश्चन विचारता. मार्सार हे यान धाडले, ओके, पण मार्सार खूब कितें कितें धाडलां न्ही विदेश. कितले तरी म्हणजे आय थिंक मॅक्झिमम एक्सप्लोर्ड, नॉट इवन मून इज मार्स. सो इतलें आसतना वॉट इज द स्पेशालिटी ऑफ दिस मिशन? हे कित्याक धाडची गरज पडली, कितें म्हणटा तूं? हे दिसता स्क्रीनर ती फक्त अमेरिकेचे यान्स. आमी सुद्दां धाडले. हय, इंडियाचे मंगळयान सुद्दां पावलेले आसा. आतां जितले जशे जशे एक एक नवे नवे यान मंगळाचेर वयता, आयदर ते ऑर्बिट करता किंवा ते लँड जाता, नवे नवे इन्फॉर्मेशन येत रावता. अल्टिमेट एम की मार्सार लायफ आसा किंवा लायफाची पॉसिबिलिटी आसा हें सोदून काडटा. सो आतां नेक्स्ट स्टेपाचेर मार्सार उदक डिस्कवर जालें, फुडें कितें? आतां कितें कितें शक्यता? वॉट थिंग्स हॅव ओपन्ड अप बिफोर अस? वॉट पॉसिबिलिटीज? दोन मेजर पॉसिबिलिटी आसा. एक म्हणल्यार मार्सार आमच्या सारकें लायफ आसूं शकता. मे नॉट बी ह्युमन्स, मनीस ना, किंवा बारीक मायक्रोबियल लायफ तरी आसूं शकता. कितें तरी. आनी इज इट ट्रू? तुका कितें दिसता? एकदां म्हणटात की आमी मार्सांतल्यान पृथ्वीर आयले, तूं कितें म्हणटा? जावं शकता. अशें एक थियरी आसा की लायफ दुसऱ्या खंयच्यान तरी हांगा पृथ्वीचेर येयले. त्या मार्सा वयल्यान येयले किंवा आनी खंयच्यान येयले हें सांगप डिफिकल्ट. पण डेफिनेटली देर इज अ पॉसिबिलिटी की आमी खंयच्यान तरी हे पृथ्वीचेर आयल्या. आणि हो मार्स मिशन जे आसा, जे उदक डिस्कवर केला, आय थिंक ते आमकां हेल्प करतले हे सगळे सिक्रेट्स आमच्या बद्दल सोदून काडपाक. सद्या सबंद जगाच्या मनशाच्या फुडें जे दोन व्हडले प्रश्न आसा. एक म्हणल्यार ह्या सबंद येद्या व्हडल्या युनिवर्सान आमी एकटेच आसा, आर वी अलोन इन द युनिवर्स? आर वी अलोन. आणि दुसरें म्हणल्यार आमी पृथ्वीर सदांच उरतले. जर पृथ्वीक फुडें कितें जालें फ्युचरान खंय वचपाचें? सो हे दोन्ही प्रश्नाची उत्तरां बहुतेक आमकां मार्सार मेळूंक शकता. आणि हे मिशन आमकां दिवपाक शकता. दॅट इज वाय दिस इज द यू कन्सिडर आणि द वर्ल्ड कन्सिडर्स दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट मिशन इन द इयर 2015. Orbit insertion, although it is a unique event for this mission, has been done before. We're going to be sitting on the edge of our seats. Going to Mars is hard.
There's a lot of time there for something to go wrong, but there's a lot of smarts on the spacecraft that ensure that we'll probably get it right. We're on the quick course to Mars. But once we get to Mars, if we don't do a maneuver to slow ourselves down, we're just going to go flying right by the planet. The most challenging part, I think, is not being able to do anything if something goes wrong. After 210 days of cruising through interplanetary space, we finally arrived at Mars. A few hours out from Mars, we're going to slew the spacecraft into the orientation that we need to perform the Mars orbit insertion burn. Right after we turn to that orientation, we begin to do the 27-minute burn. We fire the engines on the spacecraft and we slow the spacecraft down so that it can actually go into orbit. The burn itself, it takes approximately 27 minutes to complete. That's a long time, and the reason it's such a long burn is because we have to slow down by a lot. We have to slow down by about 2,200 miles per hour. And when we slow down enough, we'll actually be able to be captured by the planet Mars. The gravity will take us in and we'll actually go into orbit. Unfortunately, about 21 minutes into that burn, we go behind the planet. So we're going to lose contact with it. We are blocked by the planet for about 30 minutes. There's a lot of nail biting and stress on the team. That time that we're blocked by the planet is 2 minutes before we know for sure that we've burned long enough to be captured by Mars. I can attest from my personal account of that time back in 2001, where we did have that 20 minutes of radio silence, which was agonizing. The entire team is very stressed out. This maneuver has to be completely perfect. I could see a signal from the spacecraft telling us that everything is okay. And at that point, we should be captured in a 35-hour orbit. Over 6 months, we're going to perform this technique called aerobraking. We're going to use going through the atmosphere to get that friction to slow us down. It makes the furthest point away from Mars come closer to Mars. Once the furthest approach gets close enough to Mars, then we'll raise ourselves out of the atmosphere, and then we'll be in our science phase part of the mission. हे तीन डिस्कवरीज आम्ही आमच्या युनिवर्साबद्दल अबाउट मार्स, अबाउट प्लुटो आणि अबाउट इंडियाज इस्रो हे सगळें पळयलें. पण आनी एक ऑन द वे वता वता एक तुमकां एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदता अबाउट इयर 2015. जर तुमकां स्पेस मुवीज तुमकां पळोवपाक आवडटा आनी सगळ्यांक आवडटा, नॉट ओन्ली किड्स, सगळ्यांक आवडटा हे सगळे सायन्स फिक्शन आनी सगळे एस्ट्रोनॉमीचे स्पेसाचे मुवी पळोवप, तर द बेस्ट मुवी अबाउट स्पेस संवसारान सगळ्यान प्रसिद्ध फेमस सिरीज ऑफ मुवीज स्टार वॉर्स हे ऑलरेडी 20th सेंचुरी फॉक्सान 1977 सालांत फर्स्ट सिरीज स्टार वॉरांची आयिल्ली. ताज्या उपरांत 6 मुवीज स्टार वॉराचे ऑलरेडी आयल्यात आनी हे वर्सा आनीक नवो मुवी स्टार वॉरांचो आयिल्लो आसा आनी इट्स अ व्हेरी व्हेरी इंट्रस्टिंग, एक्सायटींग आनी फॅन्टॅस्टीक मुवी. हे मुवी ऑलरेडी रिलीज जाला. लॉस एंजलिसान ताजें प्रिमियर जाला इन अमेरिका डिसेंबर 14 तारखेक. सो ऑलरेडी डिसेंबरान ह्याच म्हयन्यान हो लॉन्च जाल्लो आसा, रिलीज जाल्लो आसा आनी एक तरेची कल्ट फॉलोईंग आनी एक रिलीजन कशे लोक हे स्टार वॉरा कडेन पळयतात. पीपल एक्चुअली लिव स्टार वॉर्स, ते कॉस्ट्यूम घालतात, ताज्या बद्दल क्लब्स आसात आनी खूब कितें कितें बुक्स आसतात, कॉमिक्स आसतात आनी इट इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग मुवी. तुम्ही जर स्टार वॉर्स ऑलरेडी पळोवना जाल्यार तुम्ही खूप चूक केली. आय थिंक यू मेड अ मिस्टेक. तुम्ही पळयात, गुगलाचेर डावनलोड करून तरी नाल्यार CD घेवन तरी तुम्ही फाटले थोडे पळयात. आणि हो जो लेटस्ट स्टार वॉर्स मुवी आसा, जो आमचो लेटस्ट द फोर्स अवेकन्स, जो आमचो 7th सेगमेंट आयला द फोर्स अवेकन्स, हो मिस करूं नाकात, हो मुद्दम मिस करूं नाकात. इट इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग आनी एक्सायटींग मुवी. आनी स्टार वॉर्सान सगळ्यांत फेवरेट आनी सगळ्यांचो लवेबल कॅरेक्टर जो आसा योडा, तोय तातूंत आसा. अगेन योडा रिटर्न स्टार वॉर्स न्यू एडिशन आणि ॲक्च्युली वॉच करात फोर्स अवेकन्स. इट इज अ मोस्ट इंट्रस्टींग मुवी आणि आमच्या इंडियेतूय बी तो 18 डिसेंबराक लॉन्च जाल्लो आसा. इंडियन रिलीज 18 डिसेंबराक जाल्ली आसा. आमच्या सगळ्या थिएटरांनी म्हाका दिसता भोवतेक तुमी आतां हो प्रोग्राम पळयता पळयता स्टार वॉर्स सगळे कडेन चलता आसतलो. चुकोवनाकात, मुद्दम चुकोवनाकात, पळयात आनी म्हाका सांगात तुमकां कसो आवडलो तो. इट इज अ व्हेरी व्हेरी फॅन्टॅस्टीक अँड अ स्पेशल मुवी. Nothing will stand in our way. I will
finish what you started. There are stories about what happened. It's true. All of it. The dark side. The Jedi. They're real. The Force. It's calling to you. Just let it in. तर इशानो वर्ष 2015 बरोबर 2015चो अंतरिक्ष अप एंड अवेचो लास्ट एपिसोड आतां काबार करता. बाब विदेश, तुका हांगा ऑल द वे येवन आमकां इतले डेटा अबाउट मिशन्स दिल्ल्याक हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. आय विश यू अ व्हेरी हॅपी न्यू इयर 2016 आनी विश यू लॉट ऑफ गुड हेल्थ आनी हॅपीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी इन द कमिंग इयर. बट विदेशाकूच न्ही, तुमकांय सगळ्यांक न्यू इयराच्यो आमच्या नव्या वर्साच्यो हुनूनीत परबी दिता हांव. आनी सगळ्यांचें बरें जावं, सगळ्यांचे ड्रिम्स जे तितले तुमच्या मनान स्वप्नां आसा ती सगळीं पूर्ण जावं. आयुष्य आनी आरोग्य तुमकां ह्या वर्सा 2016 लाभूं अशें अंतरिक्ष अप एंड अवे आनी म्हज्या वतीन तुमकां गुड विशेस दिता. सकल आमचो ईमेल ID आसा. कितें तुमकां आमच्या प्रोग्रामा बद्दल फीडबॅक दिवपाचो आसा तो सगळो तुमी हांगा दिवपाक शकतात. आनी फुडेंय बी 2016 बरे इंट्रस्टींग प्रोग्राम येतले आनी खुबश्या एपिसोडान विदेश तुका आतांच रिक्वेस्ट करता म्हज्या बरोबर येवचें आनी आमचो प्रोग्राम फुडें व्हरपाक म्हाका हेल्प करचें. तर आतां काबार करता. तुमकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर 2016. देव बरें करूं.